प्रज्वल बाब फाल्यां फादर भिजमाकाची 10th डेथ एनिवर्सरी जातली. म्हणजे 10 वर्सां जालीं ताका हो संवसार सोडून गेलेलो. आनी आतां तेजे जायते प्रोग्राम बा आहा. पूण ज्या भशेन हांव हें जाता म्हाजे उगडासाक तूं तेजे बरोबर जायते हितून पार्टिसिपेट जालेलो. पूण तेजे बरोबर रावन तेजे बरोबर रावन तुवें जायते इश्यू केलेले. म्हाका एक उगडास आसा तें ओल्ड गोवा जेन्ना हांवूय पयलोच रिपोर्टींग करतालो तेन्ना तुमी तेजे बरोबर आसलेले. तर तुमकां हेजेर आतां 10 वर्सांची कंप्लीट जाता तेजेर तुमचें हें कितें ओपिनियन? फादर बिस्मार्क वॉज ट्रुली म्हणजे एक ट्रुली खरो खडेगांठ गोंयकार. कारण गोंयचो ताका खूब मोग आशिल्लो आनी तो एक पाद्री आशिल्लो. तेन्ना खूब वर्सां फाटीं जेन्ना फर्स्ट टायम तो म्हाका फुंदसां ओरियंटान मेळ्ळो, थंय वळख जाली आमची फुंदसां ओरियंटान. तेन्ना तो एक्टिविजमान नाशिल्लो. वळख जाली मागीर तो म्हणपाक आमी मेळया एक दीस, आपल्याक सगळें उलोवपाक जाय गोंया खातीर, आपल्याकूय कितें करीन दिसता. अपार्ट फ्रॉम माय प्रिस्टहूड आय वॉन्ट टू डू समथींग फॉर गोवा. सो हांव ताका मेळ्ळो तर बांबोली खंय तरी रावतालो तो, GMC कडेन खंयच्या तरी बंगल्यान रावतालो. थंय ताका मेळ्ळो. म्हाका दिसता ते जेजुइट्साचे कित्याचें खबर ना. थंय ताका मेळ्ळो आनी थंय आमी डिसायड केलें. तो म्हणपाक आपल्याक कितें तरी गोंया खातीर करपाक जाय. तूं ऑलरेडी तातूंत आसा न्ही, त्या हेरिटेज बी, सो आपुणूय तुका जॉयन जाता. आनी हांवें ओके. आनी मागीर आमी मेळपाक लागले आनी वी बिकेम माय फ्रेंड. आनी आमगेर रावला सुद्दां तो एकदां. सो ताजे घरा हांव जुंव्या वतालो मागीर. सो आमी मेळपाक लागले आनी मागीर कितें जालें, NTSCZ आंदोलन जालें आनी मागीर जितलीं आंदोलनां जालीं गोंया खातीर, लॉट ऑफ, हांव तुका 2007च्यान म्हणटा, ताचे पयलींच्यान आमची वळख. सो सगळ्या हातूंत मागीर तो आसतालो, तो येतालो. आनी मागीर आनी अशें आमी जायते इश्यूज बरोबर घेतले. मागीर ओल्ड गोवा एक इश्यू जालो हेरिटेजाचो. त्या इश्यूक असो फादर बिस्मार्क आमच्या बरोबर आशिल्लो. आनी अशें जायते मागीर जुंव्याचे खातीर मागीर अशें आनीक म्हाका याद जाता ती 15 सप्टेंबर 2006 जुंवें जे हिल आसा ते कट करपाचें आशिल्लें. तो सरपंच बी इनवॉल्व आशिल्लो. दे वॉन्टेड टू कट द हिल. आनी तें जर हिल कट जालें न्ही, तो फोर्ट जो जुंव्याचो वयर आसा तो पडपाचो. सो आमी थंय मोठी पब्लीक मिटींग घेतली आनी वी वर टुगेदर, मायसेल्फ, फादर बिस्मार्क, राजेन केरकर आनी मेनी अदर्स. सो थंय आमी बरोबर आशिल्ले. सो अशें कितलेशेच मुवमेंटांनी आमी बरोबर आशिल्ले आनी वी बिकेम व्हेरी गूड फ्रेंड्स. सो आनी फादर बिस्मार्काचें कितें आशिल्लें की ही वॉज नॉट लायक द टिपिकल प्रिस्ट, यू नो. म्हाका याद आसा ताणें 31 डिसेंबर नायट जुंवें म्हाका आपयल्लो. क्रिसमस मास आशिल्लो ताजो आनी ते मास अटेंड करपा खातीर हांव गेल्लो, ताजो मास अटेंड करपा खातीर. आनी ताज्या मासान ताणें कितें सांगलें, गोवाचें एनवायरमेंट, गोवाचे ग्रीनरी. सो ही वॉज एक्चुअली प्रिस्ट विथ अ डिफरन्स. म्हणजे ही वॉज नॉट द कन्व्हेन्शनल प्रिस्ट. ही वॉज टेकिंग अप इश्यूज रिलेटेड टू गोवा, एनवायरमेंट, ग्रीनरी, हिल कटिंग. सो सगळे. आनी कोमनीदाद, अनदर व्हेरी पेट इश्यू ऑफ हिज वॉज कोमनीदाद लँड. एंड ही वॉज आफ्टर दॅट, यू नो. आनी आमी ताजे कडेन वताले बी. सो इन मोस्ट ऑफ द इश्यूज कन्सर्निंग गोवा. आनी ताका हुस्को कसो आसतालो, आतां गोंयचें काबार जातलें. मागीर एक दीस म्हाका सांगतालो, प्रज्वल आपूण लंडनाक वता. आसले फादर तूं लंडनाक वता, तुजें यू आर रिक्वायर्ड हियर म्हणून सांगलें. तूं लंडनाक वचनाका. ना, वचचें पडटलें आपल्याक. एंड देन ही रिटर्न एंड आय वॉज व्हेरी हॅपी वेन ही रिटर्न. सो एंड देन ताणें परत मागीर म्हाका दिसता ताणें ते म्युजिकल वॉरियर्स ग्रुप, आय वॉज नॉट पार्ट ऑफ दॅट ग्रुप. सो ते सगळ्याक वचून ते हें करताले. सो अशें कितलेशे म्हणजे गोंयचे. एंड हीज लायफ वॉज सच दॅट एवरी डे ही वॉज इन टू मुवमेंट. something or the other he was taking. एक दीस हांव रिमेंबर जुंव्या गेल्ले तेन्ना ताणें आमकां ते हांगा कोण तरी भायलो येवपाचो आसा, हांगा शेतां फील जावपाचें आसा. सो एवरी डे देर वॉज समथींग ऑर द अदर. सो तेन्ना आमी सांगलें, फादर यू टेक केअर ऑफ युअर हेल्थ. आमचे बरोबर हेमा सरदेसाय आशिल्ले, ही सिंगर. सो शी ऑल्सो टोल्ड हिम, you take care of your health, because and he contested elections, he got 1000 votes, and he would have been future MLA also. There was no stopping him, so he would have won also. So
सगळे म्हणजे अँड दॅट कॅम्पेन ऑल्सो लायक ग्रीन हाजे फाटल्यान बॅकग्राउंड सुद्धा त्याचे पोस्टर ग्रीन केलं बिकॉज ही वॉज फॉर ग्रीन गोवा. सो आय रिमेंबर दीस ग्रेट मॅन, आय वूड से ग्रेट priest, a priest who was different from the conventional priest, a priest who loved Goa, who was concerned about Goa, was concerned about Kokani. आणि हे ताजे मेन आशिल्लें एनवायरमेंटलिस्ट, स्ट्रॉंग एनवायरमेंटलिस्ट. आणि तो गेलोय बी तो 6 नोव्हेंबर म्हणजे फाल्यां ताजी 10th एनिवर्सरी, डेथ एनिवर्सरी, त्या एनवायरमेंटाच्या गोपान गेलो तो, तातूंत भितरूच गेलो तो. सो अशें म्हाका ताजो खूब याद जाता. आणि आय रिमेंबर इन माय CD आय हॅव पुट हिज फोटोग्राफ एंड अ मॅन हू स्टूड, अ ग्रीन वॉरियर, दॅट आय रिमेंबर हिम व्हेरी वेल एंड आय हॅव फॉन्ड मेमरीज ऑफ हिम. आमगेर रावलो तो एक दीस आणि आमचे टॉक्स म्हणजे ते रात 3 पर्यंत चलताले आनी हे करताले. अँड आय रियली मिस हिम एंड आय गोवा मिसीस हिम. And there is, I think, after Father Bismarck left us, there is a vacuum kind of thing. No, we. म्हणजे ते अजून कोणच त्याची प्लेस अजून घेवंक ना. फादर बिस्मार्काची प्लेस सारको कोणच जावना. फादर बिस्मार्काची प्लेस कोण घेवपाक शकना. फादर बिस्मार्क वॉज युनिक इन हिज ओन वे. He was a foot soldier, a foot warrior for Mother Goa. So even when he went to London, he was worried about Goa, and he returned for the love of Goa. प्रजल एक म्हाका उगडास येता जेन्ना पळय रिपोर्टिंग करतालो पळय तेन्ना तुवें म्हाका सांगलें फादर बिस्मार्क म्हणटा तें BISMARCK न्हू म्हणून, ते BISMARQUE. हें कित्याक कहें तूं ते एक्चुअली न्ही हांवें ताजें एकदां बरयल्लें BISMARCK. तो म्हणलो BISMARCK आपल्याक केन्ना म्हणनाका, आय एम BISMARQUE. So to QUE. So and he wanted his name to be spelled correctly, Bismarck Dias. Okay. So ते एक बरी याद केली तुवें. So and he was a very good swimmer. He was a good musician. He was a very good musician. ताका म्युझिकाचे खूब हे आशिल्लें. आणि actually I would say he was truly following Christ. I feel because in the true sense. Yeah, in the true sense, because whatever Christ has preached, he was actually following it in his example. But there were some priests also who were against him. There were many people who had turned against him because they wanted him to be a conventional priest, and he was not. You know. So I feel that he walked on the path of Christ. और आता बिजमार्काक 10 वर्सां हें जावन गेली. तर आयज समज तो आहलोलो, आयज कितें जाता पळय तेणें सांगलेलें किंवा हें जाता हें जातलें. तर ह्या टायमार समज तो रावलोलो जाल्यार कितल्या पासून बरें पडटलें आसलें गोंयांत. See what has happened. Matani Saldana, a great environmentalist leader. He was our leader. We were demanding for special status, you know. At that time, Father Bismarck was also with us. Then Satish Sonak. Satish Sonak was also fighting for greenery. मागीर एक ॲशली फर्नांडीस म्हणून आशिल्लो, ताका बाबड्याक कोण चड वळखना. फादर बिस्मार्क. हे जेन्ना गेले न्ही वन आफ्टर एनदर, आय फील दॅट देर इज सम कायंड ऑफ अ वॅक्यूम इन गोवा. म्हणजे तांची इच इंडिविज्युअल तांची जागा कोण फील करपाक शकना. अँड देर वॉज ऑल्सो थालमान पेरेरा, ही ऑल्सो डायड. सो ताची जागा फील करपाक शकना बिकॉज आय फील अ प्रिस्ट जर आसचो जाल्यार फादर बिस्मार्का सारको आसचो. So Father Bolmex is following maybe he is also I have a lot of respect for Father Bolmex also. So अशें आसपाक जाय की priests they who are concerned, there are many priests who are concerned, so also आसपाक जाय who is, and ताचे कितलें his heart beat for Goa. It was like that was our common bonding was Goa, Mother Goa, our Mother Goa. I mean sir आमचो Mother Goa म्हणटा. So and music was, and through music also he wanted to convey the message of युनिक प्रोटेस्ट करतालो चर्ची कडेन येयलो ताचे चर्ची वयले वाजत आनी ताचे कितें डिफरन्स नाशिल्लें. तो तशें डिस्टिंग्विश करनाशिल्लो हिंदू मुस्लिम क्रिश्चन, सगळ्यांक बरोबर. Everybody was one to him. He never made any distinction. I have been to his house many times in Zue. So I found that he was not making any distinction. So I feel that a true warrior, true musical warrior, and true that musical warrior that stood, that is very symbolic of him. And I feel we should remember him every 6th November, and his birthday was on 23rd May.
but he used to never celebrate his birthday. And when I used to, father cake cut, naka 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 apna he naka म्हणताल तो. So he was not for that. So, but such a great priest, I have mentioned him in my book, should be remembered. तुम्ही बुकही काढला त्याच्या लाईफाचेर ताज्या लाईफाचेर हांवें बुक काडूं ना, बट इन माय बुक आय हॅव मेन्शन्ड हिम. Yeah. तो आमचो हेचो हिस्ट्रीचो अबाउट गोवा. Yeah, on my book in history of Goa, I have mentioned him. But what I feel is, that Father Bismarck take example, and he should be celebrated and he should be commemorated, and so that he is an example to all the priests. Priests should not be just religious. I feel what priests also should fight for Goa, or fight for. There are some priests who are doing it, and I will not agree to the fact that church should not interfere in this thing. I am for the church interfere. Through the platform of the church, we should gather together. Through the platform of temples, we should bring together. Otherwise, what is religion? Nature is religion. We worship nature. So I believe in that, and Father Bismarck was following that.